वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गायज. कशी आहात तुम्ही सगळीं? सदमाता तुम्ही सगळीं बरी आसा म्हण आनी देवाचे कृपेन हांवूय बरो आसा. आयज न्हू आमी चिकन ग्रिल करुया हनी मस्टर्ड विथ ऑरेंज ज्यूस घालून आनी ते कशें करता ते पळोवया आनी तातूंत कितें वयता ते पळोवया. जाल्यार ह्या म्हज्या किचनाक आयज आमी हनी मस्टर्ड विथ ऑरेंज ज्यूस घालून चिकन ग्रिल करुया. हे चिकन घेतला, हे क्लीन केला तेका न्हू हांवें काट घातला पळय सामकें. तुमच्यान कितेंय घेवंक जाता, चिकनाचे ब्रेस्ट घेवंक जाता, लेग घेवंक जाता. हांवें ताय घेतल्या, विंग्स लावून घेतल्यार आनी बरें. ताका न्हू आतां सॉल्ट घालता. फर्स्ट चिकन आहा त्या प्रमाणे न्हू हांव सॉल्ट घालता. मागीर टेस्ट करून पळयता, सॉल्ट आनी उणें जालें जाल्यार सॉल्ट आनी इल्लें घालता. हे न्हू सासवाचें तेल घालता, मस्टर्ड ऑयल घाली जाल्यार न्हू चिकन न्हू ग्रिल करता तेन्ना बरें फ्राय जाता. हे न्हू सासवाचें पेस्ट केलोलो, मस्टर्ड सीड्साचो पेस्ट केला तो एक कुलेर घालतला. थोडी न्हू हनी घालता आनी हांव न्हू आतां ऑरेंज ज्यूस घालतलो न्हू, तो मातसो म्हाजो स्वीट आहा ताका लागून थोडी हनी घालता. दोनूय हेजो बॅलन्स करता सामको, चड पूण चड स्वीटूय करना. हो न्हू ऑरेंज ज्यूस घालता. हांवें ऑरेंज ज्यूस काडला. आख्खे फूल ऑरेंजाचो ज्यूस घालपाचो हा. चिकन चड आहा जाल्यार तुमी पळोवचो कितलो घालचो पळय तो. हें म्हजें ऑलमोस्ट न्हू 1 किलो सुमार आहा हें चिकन. आख्खें फूल ऑरेंज घातला. हो न्हू ब्लॅक पेपर पावडर, मिरयांचो पिठो. न्हू इल्ली ग्रीन चिली सॉस घालता, थोडीशी मातशी स्पायसी जावपाक. थोडी ग्रीन चिली सॉस घातल्या. तुमकां मायज जाय जाल्यार मायज घालूंक जाता. हो न्हू इल्लो चाट मसालो घालता. इल्लो हो तुमकां जावं जाल्यार घायल्यार जाता, ना स्कीप कराय, घालनाय जाल्यार जाता. आतां बरें मॅरिनेट जावं तें न्हू मिक्स करता आनी मातशें एक वर अर्दें वर लागून दवरल्यार जाता. लास्ट गार्लीक जिंजर पेस्ट घालता आनी बरें मिक्स करता आनी दवरता. अर्दें वर मायज जालें आतां आमकां. आतां न्हू तें ग्रिल करता. हांव एअर फ्रायर करता. तुमकां जाय जाल्यार बार्बिक्यू ग्रिलाचेर ग्रिल करूं जाता. 23 मिनिट्स दवरला 190चेर. वन सायड जालें तें आतां. आतां न्हू तें हांव परतुयता, अदर सायड कूक करता. आतां न्हू सामको तोच टायम दवरला हांवें. 190 आनी 23 दवरलो, आतां 22 दवरला. जालें आमचें चिकन रेडी पळय. दुसरे सायडीन बरें जालां तें. आमचें हनी मस्टर्ड विथ ऑरेंज ज्यूस फ्लेवर बरें जालां तें. टेस्टूय न्हू सामको बॅलन्स सामको बरो जाला. सामको टेस्ट करून घालचें आं ऑरेंज ज्यूस आनी हनी न्हू, नाजाल्यार न्हू बिश्टें गोड जातलें चड. थँक्यू वेरी मच गायज. हो म्हजो व्हिडिओ पळयतले, म्हजें चॅनल सबस्क्रायब करतले, लायक आनी कमेंट करतले. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हो डीश न्हू बरो जाता ग्रिल. सामकें न्हू पडोंक जाय लेमन ज्यूस, ऑरेंज ज्यूस आनी आमचें हनी दोनूय न्हू बॅलन्स जावंक जाय. आनी तिखसाण तुमकां जाय तितली घालूंक जाता तुमच्यांनी, कितली जाय पळय ती. चिली पेस्ट नाजाल्यार ब्लॅक पेपर आनी मायज घालूंक जाता. कांय ना, चाट मसालो इल्लो उडोवचो, चड न्हू, बेश्टो. थँक्यू वेरी मच गायज. हो म्हजो व्हिडिओ पळयतले, म्हजें चॅनल सबस्क्रायब करतले, लायक आनी कमेंट करतले. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वेरी मच गायज.